आमदार पार्टी प्रेसिडेंट सगळे गोंयकारांक येवकार आयज आमचो 5वो दीस प्रोटेस्टाचो आनी हंगर स्ट्रायकाचो 4थो दीस। काल तुम्ही पळयला आसतलें गोंयभरांतल्यान गोंयकार गोंयचो मोग घेवन भायर सरले आनी गोंयचो मोग इतलो आसलो की प्रचंड प्रमाणात तेंच्यांनी आपलो जो रायट आसा, जो फ्रिडम ऑफ स्पीच आसा, ती दिसून येयली। आनी त्या कितले दीस आमी आवाज करताले, गांवचे पांयचे लोक जावं सामान्य मतदारसंघाचे लोक जे आवाज करताले, हिस्ट्री डिपार्टमेंटाचे आमकां काडून हाडले। पण काल आनी पयर जो प्रचंड प्रमाणात गोंयकार आमकां दिसले ह्या आझाद मैदानाचेर, तितून खूब पयला आसतलें आयज आमकां मुखेलमंत्री हांगा येवन घेवन गेलो। जे आमी आमचे डिमांड्स घातलेले ते आमी सुरवाती पासून देखून सांगताले की 39A अमेंडमेंट जे आसा ते भायर मारपाक जाय। आनी आयज जशें आमी डिस्कशन केलें मुखेलमंत्र्या कडेन, खुबशे पॉयंट आमी एका वेळार डिस्कस केले आनी तितून पयलो जो मुद्दो मांडलो तो म्हणजे ते दिसा जशे एचपी डिपार्टमेंटाच्या जे पुलीस ऑफिसरांनी आमकां ड्रॅग करून गांवच्या लोकांक तसोच म्हाका ड्रॅग करून भायर काडलो आनी सकयल उडयले। ते कोण आसा, कितें आसा, तेंचेर एक्शन जावचें म्हणून। दुसरो मुद्दो आमी मांडलो तो म्हणल्यार आमच्या सांद्रे मतदारसंघात जितले लँड चेंज दिल्ले आसा हे भायर मारचे। तितून 9 प्रपोजल्स आमकां दिसून येयले, 4 अप्रुवल ऑलरेडी जाले। तितून आमी तांकां सांगलें की प्रोविजनल जे आसा आनी अप्रुवल्स जे आसा ते दोन्ही भायर पडपाक जाय। बट मुखेलमंत्र्यान सांगले की आपणाक पळोवचें पडटलें म्हणून हें कितें आसा तें, कित्याक प्रोविजनलाचे तो आपूण एश्युरन्स दिवंक शकता म्हणटा, पण फूल जे अप्रूव्ड आसा तेजे आपूण एश्युरन्स दिवपाक शकना म्हणटा। आपणाक तें पळोवचें पडटलें। आमी ताका सांगलें की ऑलरेडी तेजी फायल मूव जाल्ली, पण ती फायल मूव जावन मिनिस्टरा कडेन पावोन ती मागीर सायन मारूंक ना। सो एक तर तुवें एश्युरन्स दिवपाक जाय की आपूण क्लियर करतलो आनी सगळी रिमूव करतलो। आनी आमचो तिसरो जो मेजर डिमांड आसलो आनी आख्या गोंयकारांक आयज तुम्ही पळयता आसतलो हो जो मुवमेंट आसलो हो फक्त पांयांतल्या गांवांतल्यान सुरवात जालो। तशेंच सांद्रे मतदारसंघाचे सगळे लोक एकठांय जाले आनी जेन्ना सगळ्यांक कळलें की खूब कडेन 39A अंतर्गत लँड यूज चेंज अप्रुवल्स दिल्ली आसा, तितून आक्रोश हो वाडलो। आनी फक्त सांद्रे पुरतीच न्हू, जेन्ना आमकां भायर मारले तेन्ना हो गोंयभरांतलो एक मोठो विशय घडलो। आमी उलो मारलो गोंयकारांक की तुमचो आमकां हातभार लागतलो सपोर्ट करपाक। आमी ऑपोजिशन सगळ्या पॉलिटिकल पार्टी, ऑपोजिशन जितले आसा एक्टिविस्ट, NGOज हेका उलो मारलो की हे जे आसा ते भायर मारपाची गरज आसा 39A। त्याच्या अंतर्गत आमकां सगळ्यांनी भोव संख्येक पाठिंबो दिलो। एक लोकां भितर उमेद जागली, खरेंच समज गोंयकार उबे रावले जाल्यार हे 39A भायर काडूंक शकता। हे जे आयज गोंयान अंधाधुंदीचो कारभार केल्लो आसा, गोंय सोंपता ते पळयता गोंयांनी, आमचे दोंगर, आमची शेतां, आमची भाटां ही काबार जाता ती पळयता। ते पळोवन गोंयकारांचो जो काळजांत जो उजो आसलो तो आमकां कालच्या दिसा तरी दिसलो आनी तो उजो आमी पालोवंक दिवंक शकना। हो आमकां फुडें व्हरपाक जाय आनी आमचो क्लियर कट जो 39A विरुद्धान लढो आसा हो लढो आनीक स्ट्रॉंग जालो। आनी जशें आमी आयज डिस्कशन केलां, आमी उलयल्ले आसा, सगळ्यांक आमी कॉन्फिडन्सान घेवन
परत एकदा सांगपाक सोदता मुखेलमंत्र्याक की हे 39A जे आसा हे स्क्रॅप करपाक जाय आनी हे स्क्रॅप करपाक पयलीं म्हटल्यार एक कॅबिनेट रेझोल्युशन तुम्ही पास करचे जे कॅबिनेट रेझोल्युशन पास करून तुम्ही फुडें मागीर डिक्लेअर करू शकता की आम्ही हे स्क्रॅप करता 39A स्क्रॅप करता गोंयभरात. दुसरें जो एजी आसा एजीन एक एफिडेविट फायल करची आणि कोर्टाक दिवची की आम्ही 39A च्या अंतर्गत कितले प्रपोजल्स दिल्ले आसा हे आम्ही स्क्रॅप करता हे भायर मारता म्हणून. आणि फायनली एक गव्हर्मेंटान बिल हाडचे आणि विधानसभेत हाडून हे बिल सरकारानूच पास करचे की आम्ही हे 39A अमेंडमेंट स्क्रॅप करता म्हणून. हो डिमांड आमचो आसा आनी हो डिमांड म्हाजोच न्हू हांगा सगळे बसल्या जावं गोंयभरांतले प्रत्येक गोंयकाराक जेका दिसता की हे गोंय उरपाक जाय हो प्रत्येक गोंयकाराचो डिमांड आसा. सो आमचे एकूच म्हणणें आसा सरकाराक मुखेलमंत्र्याक की आयज आमच्या गोंयकारांचो जो उलो आसा हो उलो आयकोचो हो फक्त आमी एज अ ऑपोजिशन म्हणून आमचोच उलो ना हो प्रत्येक गोंयकाराचो उलो आसा. आणि हांव मागता की हे आमचे जे डिमांड्स आसा हे जाता तितल्या बेगीन पुराय जातले. फाल्यां BSc मिटींग आसा थंय आमी हे घालतले पण आमकां कॉन्क्रीट एश्युरन्स जाय ओपनली सांगपाक जाय की 39A हो गोंयभरांतल्यान स्क्रॅप जातलो. आनी जे गोंयकार आयज भायर सरल्या तुम्ही पळयता गोंयभरांत कितलेशे प्रोजेक्ट येता कितलेशे प्रपोजल जावन लँड यूजची जाल्ले आसा जाता हे सगळे फाटी मारून एक सुकुल्लें गोंय आनी बरें गोंय आमकां मेळटलें. आनी समज हे जायना मुखेलमंत्री समज जावं कॅबिनेटाचे थ्रू हे समज घडना जाल्यार आमी गोंयकार एकजूट रावतले आंदोलन हे फुडें वयतले. माझे उपोशणाचे आंदोलन जे आसा हे आनी फुडें वयतले आनी हांव गोंयकारां कडेन उलो मारता समज हे जायना जाल्यार तुमचो हातभार प्रत्येक गोंयकाराचो आमकां लागतलो हे आंदोलन आनी फुडें व्हरपाक लागून. आमी आयज वाडटा गोंयकार आयज चिंतता की खरेंच गोंयाक लागून आमकां भायर सरपाक जाय. प्रोटेस्टाचो हंगर स्ट्रायक म्हाजो जेन्ना पर्यंत हे आमी डिमांड घातलेले आसा ते डिमांड फुलफील जायना तेन्ना पर्यंत हो हंगर स्ट्रायक सोंपपाचो ना. मुखेलमंत्री येवन म्हाका म्हणपाक लागलो की तुमचे हेल्थ प्रायोरिटीचेर घेवपाक जाय पूण हांव एक सांगपाक सोदता म्हाज्या हेल्थाकून चड आयज गोंयचे हेल्थ हे प्रायोरिटीचेर आसा. म्हाजो हंगर स्ट्रायक कंटिन्यू आसा आनी गोंय तुम्ही पळयता आसतले की गोंयचे हेल्थ आयज बिगडत आसा. हांव तरी एकटो आसा ना पण गोंयांत तुमी चिंता कितले जाण आसात गोंयचे सगळे आनी आमचो सेम वाचोवपाक हो एकूच पर्याय आसा. आनी म्हाका सगळ्यांचो आनी आमचे आख्खे जितले हांगा आसा गांवचे लोक सगळे गोंयकारांचो हातभार लागतलो. हांव आमचे विरोधी पक्षाचे नेते बाकीचे सगळे पॉलिटिकल पार्टी हेंकां सगळ्यांक उलो मारता की ह्या लढ्यात आमी एकजूटपणान आमी फुडें या. NGOs आसतले एक्टिविस्ट आसतले तो बाकी सगळ्यो संघटना आसतल्यो हो जो लढो आसा हो आमकां फुडें व्हरपाक जाय गोंयच्या भलायकी लागून